दिसपट्टी उतरायकोप्यान जेजू क्रिस्ताच्या नांवान येवकार. ऑगस्टाची 11 तारीख 2024. तांकां म्हणलें ताका हांगा आपयात. मार्कचे शुभवर्तमान 10:40-9. जेजू थांबलो, ताणें तांकां म्हणलें ताका हांगा आपयात. जेजू क्रिस्त पळय थंय थांबलो आनीक पळय तो बार्तिमेव आसलो पळय थिंगासोर एक गॅप जावन आसलोलें. आनीक आमी हें पळयता मनीस आनीक देवा मदें अशेंच एक फूट जावन आसा, एक गॅप जावन आसा, आनी तें म्हटल्यार पातकाचें. देवाचें उतर इसायास पुस्तक 50:9-2 म्हणटा, तुजीं पातकां पळय तुका देवा कडल्यान पयस कोत्ता. जेन्ना आदाम आनी एवेन पळय पातक घाललें तें ताच्या भितर आनीक देवा भितर एक फूट हाडटा. जें पातक जुडास इस्कारियोत भितर पळय आसलें पळय ताका सर्गीच्या जेजूच्या मोगा कडल्यान ताका सासणांक पयस कोत्ता. 2 जावन आसा पळय हें पळय जी फूट आसा पळय तें काडूंक जाता. पयले सुवातेर जावन आसा जेजू क्रिस्ताचें रगत. जेन्ना एका मनशाक जेजू क्रिस्ताच्या रोगतान निवळ कोत्ता पळय तो मनीस जेजूशी लागीं येता. देवाचें उतर अशें म्हणटा, पेशकारांक बरयल्लें चीट 2:13-16. आदी तुमी पयस आसल्यांत, पूण आतां जेजू क्रिस्ताच्या एकवटान क्रिस्ताच्या रोगता वरवीं देवान तुमकां लागीं हाडल्यात. खरेंच तो आमची शांती, कित्याक जुडेवाची आनी विदेशांची एकूच पोरजां ताणें केल्या. आपल्याच खुर्सार मारलेले कुडीन तांकां दोशी कोत्तली वणत ताणें मोडली. म्हणजे ताचे मदें आसलोली दुस्मानकाय ताणें नाटक केली. ताणें समोर तिच्या कायद्या नेमां आनी सोयत काडून उडयली. हे पोरी ताणें आपणा सोबें दोगांयचो एकूच नवो मनीस रचून हाडलो आनी शांती स्थापली. आनीक खुर्सा उदेशी तांकां दोगांयकूय एकूच कुडीन एकठावन ताणें तांकां देवाशी संदोन करून परतून हाडल्यान सगले दुस्मानकायेचो ताणें आपणा सोबें नाश केलो. असो तो आयलो आनीक शांतीची बरी खबर ताणें परगट केली. शांती तुमकां पयस आसलोल्यांक आनीक शांती लागीं आसलोल्यांक. ताचे उदेशी आतां तुमी आनी आमी एकूच आत्म्याच्या बळान बापा मुखार सरोल पावता. दुसरें म्हटल्यार देवाचे चाकूर जावन आसा, देवाचे सेवक जे मनशांक क्रिस्ता सांगाता एक कोत्तात. पळय सेवक जे आसा देवाचे पळय ते चाकूर ते देवाचें उतर परगडटात. कितें म्हणून हो पळय तुमचो सोरवंडार. आनीक देवा मुखार ते म्हणटा हे आसात पळय तुजी पोरजां. त्या पासत जेजू क्रिस्तान शिसांक वेचून काडले. आनीक उपरांत आमी पळयता जेजू क्रिस्तान पळय जेन्ना ते 5 उंडे आनी 2 मासले घेतले ताचेर आशिर्वाद घालून ते मोडून ताका वांटूंक त्या सेवकांची गरज तांकां आसली. सगळे ते 5,000 लोकांक ताणें वांटले. आयज पासून त्याच भाशेन त्या सेवकां वरवीं देवाचें जे उंडे म्हटल्यार देवाचो उंडो म्हटल्यार देवाचें उतर, हें आशिर्वादीक उतर आनी ताची खोलाय जायते लोकांक वांटूंक देवाच्या चाकरांची गरज. जेजू क्रिस्त तयार आसलो पळय लाजरसाक मोंडलांतल्यान पोतून जिवो करच्याक, पूण ताका मनशाची गरज आसली पळय कोणे तरी त्या फोंडांतलो पळय तो फातर कुशीन काडूंक. त्याच भाशेन लाजरसाचे पळय जे मोडणाचे पळय जी आंगोस्त्रां आसलीं तीं काडूंक. आनीक आमी पळयता 4 जाण इश्ट आसले पळय, 4 जाण मनीस आसले पळय ते आड जाल्ल्या मनशाक जेजूशी हाडटात ताका पिकोणी मेळच्या खातीर. अपोस्तल पौल पळय ताजी सोडवण जावचे आदीं ताका साऊल म्हणून तो थिंगा जाण आसलोलो, ताका लोक वळखतालो. आनीक जेजू क्रिस्ताची भेट ताका दामस्कसाचे पळय ते वाटेर जाली. आनीक एक परचुलीत उजवाड ताचेर पडलो आनीक तो भुंय पडोन ताचे दोळे तो कुड्डो जालो.
आणि उपरांत जेजू क्रिस्ताक एक अननसाची गरज असली पळय, जो ताजेर हात धरून अपोस्तल पौलाक थिंगा सौल असलो पळय थंय पौलान बदलून मागणें करपाक देवाच्या भुरग्यानो आयज पासून जेजू क्रिस्त कुडी मासांत आमचे मदें ना. ताचे हात आनीक ताचे पांय पळय ते खिळायल्ले आनीक तातूंतल्यान मोलादीक रगत व्हांवलें. आनीक आयज तूं जावन आसाय पळय ताचे हात आनीक पांय आनी तुवें पळय ह्या संवसारांत आयज देवाची ही सेवा मुखार व्हरोंक जाय. क्रिस्ताची परगटणी तुवें करूंक जाय. नियाळ कोड 2 कोरिंथांक बरयल्ली चीट 5:18 हें सगळें देवा कडसून आयलां. ताणेंच क्रिस्ता वरवीं संदोन करून आमकां आपले वेंगेन परतून हाडल्यान आनी ह्या संदोनाचें मुनियारपण आमच्या हातान घालां. आमेन. सकाळचें वाचप स्तोत्र 101, 102 आनी 103. सांजचें वाचप रोमकारांक बरयल्ली चीट 11 19 ते 30 आनी 6. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद सदांकाळ तुमचेर आसूं.